आज आम्ही हंगा आसा बस्तोड्या तार म्हापशा जंक्शनाचेर फ्लायओव्हराच्या पोंदार. हांगा जवळ जवळ 2-3 म्हयने जाले हो जो डिवायडर घातलेले ते हांगा जमनीर पडलेले. हांगा सगळी खाण जाल्ली, शेण मूत सगळी हळशीक जाल्ली आनी खंयच्याच ऑथॉरिटीची हेचेर खंयसर लक्ष ना. कितल्याच लोकांनी कागाळ केली आनी खास करून आमी प्रेस घेवन पत्रकारांकडे सांगलेले की 2 दिसां भितर जर सरकारी अधिकारी हे जर जमनीर पडलेले ते डिवायडर थांबले हे परतून घालना जाल्यार काँग्रेस पार्टी 3-र्या दिसा आमी हे उबे करतले अशें आमी पत्रकाराच्या माध्यमांतल्यान सरकारी अधिकाऱ्यांक कळीत केलें. पूण आयज कळोवंक चुकता की गोंयचें सरकार हे न्हिदलेलें आसा, गोंयच्या सरकाराक कांयच पडलेलें ना. गोंयच्या सरकाराक जे लोकांचे इश्यू आसा, जे लोकांचे प्रॉब्लम आसा, तांकां कसलीच चिंता ह्या सरकाराक ना. हे एक उदाहरणाचेर दिश्टी पडटा. तो हायवेचो प्रस्न घेयात जावं सायनेजीचो प्रस्न घेयात, जे बोर्ड्स सर्वीस रोड जावं इतर लायटींग जे रस्त्याचेर जावपाक जाय जे खड्डे पडल्या हायवेचेर कोणाचेंच लक्ष ना. लोक आमचे मरतात, कोण इंजर्ड जातात. आमी जायते फावटी जायत्या भासांनी सांगले पूण कोणूच हेची दक्षता घेवपाक तयार ना. इवन आमी चीफ इंजिनियराक प्रिंसिपल चीफ इंजिनियराक मेळ्ळे ते सांगता आमी 8 दिसांनी करता, 15 दिसांनी करता पूण ते कांयच लक्ष दिना. हो इश्यू आमी प्रिंसिपल चीफ इंजिनियरा कडेन दाखोवन दिल्लो, तेंच्यांनी हेची जतनाय घेवंक ना. आनी आयज आमी 4थ्या दिसा 4 दीस जावन आमी हांगा येवन ड्रिलींग मशीन हाडून जनरेटर हाडून खोरें सारण हाडून हे परतून एकदां आमी सारके केल्ले आसा. हे डिवायडर परतूनय पडटले, गाडयो मारतले. सरकारा कडेन आमची मागणी आसा की ज्या पद्दतीचें रेलींग तुमी फुटपाथी खातीर घातलां स्ट्रोंग घातलां, तशें स्ट्रोंग रेलींग ह्या जाग्यार घालचें जेणे करून ही परतून मोडची ना. कित्याक तुमकां हें परतून परतून सारकें करपाची तुमकां तितली जबाबदारी तुमचे कडेन ना. आनी त्या खातीर आमी मागता पर्मनंट सोल्युशन ह्या जाग्यार जावचें जेणे करून आमचे जे 2-व्हिलर आनी 4-व्हिलर जावं चलोन येवपी वचपी लोक आसात तांकां सुरक्षताय मेळटली. मागता ह्या सरकारा कडेन जागे जायात, लोकांच्या जिवा कडेन खेळ नाकात. जी तुमकां लोकांची कामां करपाक जाय ती वेळार करात, नाजाल्यार मागीर अशें आमकां रस्त्यार येवन हें काम करचें पडटा. हें काम तुमचें जावन आसा. तुमी आयज दिश्टी पडटा की सरकारी कर्मचारी अधिकारी खंयच जाग्यार ना. एक गोश्ट अशी दाखोवन दिवची ह्या सरकारान जावं सरकारी अधिकाऱ्यान जी जाग्यार घातल्या, जो जावं लायटीचो प्रस्न, तो जावं उदकाचो प्रस्न, तो जावं रस्त्याचो प्रस्न, हे जे मुलभूत सुविधा लोकांक दिवपाच्यो आसा त्यो मुलभूत सुविधा दिवपाक हें सरकार अपयशी थारलेलें आसा.